Welcome back to Ingwa News. The Murgaon Shigmotsav Samiti has unveiled an exciting cultural lineup leading up to the Grand Shigmo Float Parade on March 21. The celebration will commence on March 14 with the traditional Dhuli Vandan at Sri Damodar Temple, followed by folk performances, Marathi and Goan music nights, and theatrical events at Vasco Municipal Square. Highlights include Maharashtrachi Hasya Jatra on March 19 and a grand orchestra performance on March 20. With Goa's rich heritage on display, Vasco is set to come alive with the festive fervor. आज आम्ही हांगा सगळे मुरगांव नागरिक शिगमोत्सव समिती 2025 हाचे पदाधिकारी बसले आणि जशें आतांच शेखरान सांगले शिगमो ही आमची परंपरा, शिगमो ही आमची संस्कृताय. आम्ही वर्ष पद्धती प्रमाणे म्हणजे फुडले 6-7 दीस जोपर्यंत आमचे चित्ररथ लास्ट दिसा जायना ताचे मदीं आमी सदांच वर्सान वर्स बरे बरे प्रोग्राम हाडटा आणि ही परंपरा पयलीं पासून चालू दवरिल्ली आसा. मुरगांव लोकांचे मनोरंजन करप आणि त्या मनोरंजनान आमची संस्कृताय दाखोवप आणि तांचे खंय तरी एक मनोरंजन करप ही आमचे सदांच एक आयच्या कमिटीचे आणि पयलींच्याय कमिटीचे एक धोरण आशिल्लें. ताज्या अंतर्गतूच ह्या वर्सा पासून आमी एक भरगच्च अशे मनोरंजनाचे खूब बरे बरे कार्यक्रम आमी हाडल्या आणि सगळ्यात पयली सुरवात करतना शुक्रारा आमच्या 14 तारखेर धुळीवंदन आसा. आमचे वार्षिक पद्धती प्रमाणे दामबाबाक श्रीफळ दवरून थंय होळी खेळून म्हणजे ते बँड घेवन आमी एक वास्को शहरा भितर एक धुळीवंदनाचो आमचो एक भोवताडो मारतात आणि मागीर खंय तरी आमी शिगम्याक आमी सुरवात करतात. तो एक कार्यक्रम जालो की शेनवारा 15 तारखेर गोंयची लोकनृत्य आणि आधारित कार्यक्रम तांचेर आधारित एक कार्यक्रम आसतलो. 2.5 वरांचो कार्यक्रम विंगड विंगड भागांतले आमचे घोडेमोडणी आसूं नाजाल्यार बाकीचे सगळे नाच आसूं हे सगळे नाच आणि दिवली नाच आसतलो, बाकीचे सगळे नाच आसतले. हे आमचे गोंयचे फामाद कलाकार जे आज तुमी गोंयांत सगळे कडेन पळयतात तांकां ते हांगा येवन आमच्या स्टेजीर परफॉर्म करतले आणि 15 तारखेर तो एक कार्यक्रम जातलो. आयतारा 16 तारीख गौतमी पाटील ही एक लावणी कलाकार म्हणजे आज जाचे देशान आज नंबर 1 पोझिशन अशी तांकां हें आसा आणि जांकां म्हणजे तांचो नाच पळोवपा खातीर आज सगळे कडल्यान तांकां खूब डिमांड आसा. तीच गौतमी पाटील आज खंय तरी आमच्या वास्को मुरगांव शिगमोत्सव समितीच्या स्टेजीर आपली लावणी सादर करतली. तांचे बरोबर 15 ते 16 जण तांचे अन्य कलाकार तांची टेक्निकल टीम सगळी येतली आणि तो प्रोग्राम सारको 7 वरांचेर सुरवात जातलो. सोमार नाटक स्वराज्य धर्म फामाद आमचो टीव्ही एक्टर विश्वजीत फडते हांचे तातूंत सहभाग आसा आणि अशें करून एक बरो महालक्ष्मी युवक संघ तळावली हांणी हें केल्लें म्हणजे डायरेक्ट केल्लें हें नाटक आसतलें स्वराज्य धर्म आणि ते पळोवपा खातीर म्हाका दिसता खूब गर्दी आसतली. कित्याक आज शिवाजी महाराज नाल्यार संभाजी महाराज, छत्रपती शिवाजी महाराज नाल्यार छत्रपती संभाजी महाराज हांची प्रत्येक कडेन आमी पळयतात की एक हें जाल्लें आसा. आज फाटीत आमी छावा पिक्चर पळयलो आणि अशें करून तांचे आज खंय तरी उदो सगळें जाता आसतना तांचेच एक नाटक हांगा आमकां सोमारा पळोवपाक मेळटलें. ताच्या खातीर खूब लोकांनी ताका प्रतिसाद बरो दिवचो. मंगळारा 18 तारखेर आमचे मुरगांव तालुका मर्यादीत कारोके कॉम्पिटिशन आसतलें जाणे करून आमच्या भुरग्यांक नाल्यार आमचे मुरगांवच्या लोकांक एक संदी मेळटली आपली कला नाल्यार आपले गाणे सादर करपा खातीर. तातूंत भितर ताका प्रायजीय आसा, फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज आसा आणि तो एक कार्यक्रम सगळे कार्यक्रम हे आमचे 7 वरांचेरूच सुरू जातले. तो एक कार्यक्रमाक मुरगांव तालुक्यांतल्या लोकांनी मोठ्या प्रमाणात प्रतिसाद दिवचो आणि त्या हातूंत भाग घेवचो आणि आपली कला सपोज आपूण बरो गावपी आसा जाल्यार त्या स्टेजीर तुमी हें करचें. मागीर बुधवारा म्हणजे 19 मार्चाक महाराष्ट्राची हास्य जात्रा ही हो कार्यक्रम आमी सदांच पळयत आसतात आणि इतले कॉमेडी तो कार्यक्रम आसता की जसो पयलीं चला हवा येऊ द्या आशिल्लो त्याच धर्तीचेर महाराष्ट्राची हास्य जात्रा आमी सगळेच पळयतात आणि ते सगळे कलाकार टीव्हीचे स्टार म्हणटात तशे जे आमी टीव्हीर पळयतात तांकां सगळ्यांक आमकां वास्कोच्या स्टेजीर पळोवपाची आमकां संद मेळटली. तातूंत प्रामुख्यान म्हणटा ते समीर चौगुले जो लीड सगळे हातूंत घेता, प्रसाद खांडेकर, वनिता खराट, मागीर शिवाली परब, अरुण कदम, पृथ्वी प्रताप, ओंकार राव आणि चेतना भट
ही अशी 8 ते 9 जण ही आजची टीम 3 वरांचो मनोरंजनाचो कार्यक्रम आमकां तांणी बसोवन दिल्लो आसा. आमकां याद जातली की लास्ट 2023 जेन्ना आमी भाऊ कदम नाल्यार श्रेया बुगडे आनी कुशाल भद्रिके काडिल्लो तेन्ना तांणी 1 वरांचो कार्यक्रम पळयल्लो. तातूंतच लोक इतले उमेदी जाल्ले, आनंदीत जाल्ले आनी ताज्याकून डबल धमाका म्हणटा तो 3 वरांचो कार्यक्रम म्हणजे फूल सेटूच सोनीचो हांगा आमी लायतले आनी तो सोनीचोच एक लायव्ह कार्यक्रम आज आमकां थंय पळोवपाक मेळटलो. हे सगळे व्हडल्या व्हडल्या कलाकारांक आमकां आमच्या दोळ्या मुखार परफॉर्म करता आसतना पळोवपाक मेळटले. त्याय खातीर सगळ्या मुरगांवच्या लोकांनी अगत्यान थंय येवचें. गुरुवार 20 तारखेर ऑर्केस्ट्रा विथ सेलिब्रिटी म्हणजे आमचे 2 एक तर पल्लवी दाबोलकर आणि दुसरो आमचो कुंदन, हे दोगूय जाण भारतांतले नामावंत अशे गायक आसा. सुंदर गायकी खातीर तांकां देशभरांत तांकां सगळे कडेन शोज आसता. तांकां खंय तरी आमी आग्रह करून हांगा आमच्या स्टेजीर आपयल्या. गोंयचो ऑर्केस्ट्रा आसतलो, सेलिब्रिटी ते दोगूय जाणां म्हणटली आनी एक धमाल असो ऑर्केस्ट्रा म्हणजे 20 तारखेर आमकां पळोवपाक मेळटलो. 21 तारखेर तातूंत भितर त्या ऑर्केस्ट्रा भितर ज्युनियर जॉनी लिव्हरूय ताचो सहभागी आसा आनी हुबेहूब म्हणजे जॉनी लिव्हरा भशेन एक्टिंग करणारो आनी हुबेहूब तसोच दिसणारो आनी एक भारतांतलो एक मेन असो कॉमेडियन जॉनी लिव्हराचो सेम प्रतीक म्हणटा तशें डुप्लिकेट तो जरी आसलो पूण तशीच एक्टिंग करणारो असो आमचो डुप्लिकेट जॉनी लिव्हर, नाल्यार आमी ताका ज्युनियर जॉनी लिव्हर म्हणटा, तोय ह्या स्टेजीर येतलो. आनी लास्ट शुक्रारा 21 तारखेर म्हणजे सगळ्यांत मोठो जाका आमी सगळेच वाट पळयता म्हणजे चित्ररथ, रोमटामेळ, वेशभूषा हे सगळी स्पर्धा म्हाका दिसता आमच्या स्वतंत्र पातावयल्यान येतल्यो. तो प्रोग्राम 4 सुरवात जातलो आनी वर्स पद्दती प्रमाणे आमी तो प्रोग्राम हे सगळे आयोजीत केल्ले आसा आनी मोठ्या प्रमाणात तुमचो सहभाग आमी सोदतात. यंदाच्या ह्या कमिटीन अशें ठरयलें की जाता तितले लोकांचे आमी मनोरंजन करपाक जाय आनी जशें ही परंपरा चलिल्ली आसा ही आजूच जाल्या अशी न्ही. पयलीं पसून जेन्ना बाकीचे प्रेसिडेंट आशिल्ले तेन्ना आमी पळयलां की तिलक मैदानाचेर पसून मोठो लिटल चॅम्प्स आमी प्रोग्राम हाडिल्लो आसा. नमस्कार अध्यक्षान आणि अध्यक्ष भौमानिस्त दाजीबाब साळकार, आमचे वास्कोचे लाडके आमदार जे वर्साचे एक जबाबदारी आसा, शिगमोत्सवाची व्हडली जबाबदारी ताणें आपल्या खांद्यार घेतल्या. त्यांच्या फुडारपणा खाला अंदू वर्सा आमी 14 तारीख ते जवळजवळ 21 मार्च मेरेन वेगवेगळे कार्यक्रम घडोवन हाडल्या आणि हे कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर आमी प्रत्येक जे आमचे कमिटीचे मेंबर्स आसात हे दिसांनी दीस रात म्हणटा तशें काम करतात. कारण खरी जर शिगमो जर गोंयांत सुरू जालो तो वास्कोन सुरू जाल्लो अशें आमचे जाणकार सांगतात. सगळ्यात पयलीं वास्कोन कार्निवाल आनी शिगमो हे दोनूय एकूच कमिटी मेळोन प्रोग्राम करताले. दोनूय कार्निवालूय करताले आनी शिगमोय करताले. आनी मागीर जेन्ना सादारण जवळजवळ 1983 वर्सा जेन्ना पांडुरंग राऊत पर्यटन मंत्री जाले तेन्ना ताका ह्या शिगमोत्सवाक राज्य मान्यताय मेळ्ळी आनी ताजे नंतर सरकारी पावण्याचेर हो शिगमोत्सव जावपाक पावलो. तातूंत एक बरें जालें की गोंयची कला, गोंयची संस्कृती, गोंयचे दायज जे कितें आसा ते पळोवपाक मेळटा. गोंयांत आमी म्हणटात व्हडलो शिगमो आसा आनी धाकटो शिगमो जाता. आमच्या दक्षिणेन व्हडलो शिगमो जाल्यार उत्तरेन धाकटो शिगमो. हे जे सगळे जे शिगम्याचे स्वरूप आसा, जावं तो तोणया मेळ आसूं, गोफ आसूं, रोमटा मेळ आसूं, नाल्यार मागीर घोडेमोडणी आसूं, मागीर तुजे फुगडे आसूं, जे कितें समय नृत्य आसूं, जे कितें आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी ह्यो जी कला जी आसा ती आमच्या शहरा मेरेन पावता आनी ते आमकां पळोवपाक मेळटा. अंदू वर्सा हो जो शिगमो आसा हो बरे तरेन जावचो हाच्या खातीर आमचे अध्यक्ष दाजीबाब साळकार यांच्या फुडारपणा खाला वेगवेगळे कार्यक्रम आमी लोकां मेरेन दवरल्या. तातूंत महाराष्ट्राचे दर्शन आनी महाराष्ट्राची हास्य जत्रा गोंय सध्या सबंद महाराष्ट्र आनी गोंयभर पसरलेलो आनी सगळ्यांचो आवडटो असो प्रोग्राम आसा. तेजे कलाकार आमच्या वास्को शहरान पावतात त्या निमतान. तशेंच आमचे गौतमी पाटील जी महाराष्ट्रान नंबर 1 आसा आनी भारतानूय नंबर 1 म्हटल्यार आता लावणीच्या बाबतींत ताजी लावणी आमकां वास्को पळोवपाक मेळटली. त्याच बरोबर पल्लवी दाबोलकराचें सांगलां तशें मदन शुक्ला हे जे बरे सिंगर आसात ते हे फावटी पावता. म्हणजे तात्पर्य जर सांगपाचें जाल्यार वास्कोकारांक हे वर्सा एक बरी पर्वणी आसा आनी बरे कार्यक्रम पळोवपाक मेळटले. हांव सगळ्या